घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. आयच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घ दिवया. आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. मागच्या सगळ्या म्हयन्या खातीर हो सगळो म्हयनो आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन भरलो जावं दी. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 1 म्हणटा की तूं सर्वेस्पर तुज्या देवाचे उतार आयकाशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सर उपादेश सत्रायन पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रा वयर उबारतलो. सर्व राष्ट्रा वयर उबारतलो. वर्स 2 सर्वेस्पर तुज्या देवाचे उतार तूं आयकाशी जाल्यार हे सर्व आशिर्वादां तुजेर पडटली. ही सर्व आशिर्वादां कित्याक देव जावचो आशिर्वाद परतून पळय. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 पळय घडीभर आमी उत्पत्ती पुस्तकांत 22-12 वळी 2 आमकां देवाचे उतार आपुरबायन अब्राहमाक दिल्ली बासुणी आनी देवाची पळय घडीभर आमी. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजे नांव आशिर्वादीत करतलो. कित्याक अब्राहमाक कितें सांगला सेम आमचो देव आमच्या सांगात आसा. तो आल्फा आनी ओमेगा तो आरंभ आनी अंत जावन आसा. म्हज्या मगच्यान देवाचे तर म्हणटा की हांव तुजें नांव उंच उबारतलो. हांव तुझे नाव वर्ते करतलो आणि तू जातलो एक आशीर्वाद. तू जातलो एक आशीर्वाद. आज तुझ्या घरांत तू जातलो एक आशीर्वाद. तुझ्या कामात तूं एक जातलो आशीर्वाद. तुझ्या शेजारात जातलो तूं एक आशीर्वाद. जावं तुझ्या बिजनेसान तूं एक जातलो आशीर्वाद. पहिल्या कोरिंथीयांत 3:16 म्हणटा तूं देवाचें मंदिर देवाचो आत्मो तुजे भितर वस्ती करून आसा. जोशुआ 1:9 म्हणटा की तूं खंय गेल्यार तुजो देव तुज्या सांगात येतलो जावन आसा. त्या खातीर आज तूं जातलो एक आशिर्वाद. आज प्रत्येक तरा मागया सोम्या आयचो दीस आमचो आशिर्वादांनी भर. आयचो दीस आमकां आशिर्वादीत कर. कित्याक प्रत्येक तरा डिट्रोनॉमी 28:3 म्हणटा की आशिर्वादीत जातले तूं शहरांत आशिर्वादीत जातले तूं गांवांत. प्रत्येक तरा आशिर्वादीत जातले तुजे कुडीचे कुशव्याचे फळ. आज प्रत्येक तरा तुज्या गांवांत तुज्या जाग्यार तुज्या एरियान तुज्या आज शेजारांतय तूं एक आशिर्वादीत जाल्लो जावंक जाय. कित्याक ही जावं आसा देवाची मांडावळ आनी देव आयचे दिसा आमकां जण एकला आशिर्वादीत करता. कित्याक म्हणल्यार
तो जावन आसा एक आशिर्वाद जावन आसा. त्या खातीर जशवाक म्हणटा की एकान तिसऱ्या वळींत तूं उबें रावली पांय दवरली भूंय हांव आशिर्वादीत करतलो. परतून पळय साम चॅप्टर 121 वर्स 7 एगडी आमी पळया आपुरबायन देवाची उतर आमकां म्हणटा की जण एकल्यांक साम 121 वर्स 7 एगडी पळया. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर सगळ्या वायटांतल्या म्हयन्यान सर्वेस्पर तुका राखून दी आनी सांबाळून दी. वायट तुजें जैत वरिना जावं, वायट तुजेर आज जैत वरिना जावं. म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां कळनातल्या बरी आमी आज पिड्यान आसां जावं फुरो. आमकां कळनातल्या बरी आमी कश्टाक सांपडला जावं फुरो. आमी कळनातल्या बरी आज दुखाक वळख जाला जावं फुरो. भो आपुरबायेन प्रत्येक तरां परच्या दिसा एका भावान म्हणलें की ब्रदर जस्ट म्हज्या फ्रेंडाक एक ताप आयलो आनी जेन्ना एडमीट करता आसतना कळ्ळें की 3rd स्टेज कॅन्सर. कांयच ना, बरो आसलो, कांयच जावन जस्ट ताप. मागीरच कळ्ळें 3rd स्टेज कॅन्सर. आमकां कळीत ना म्हज्या मोगाचें आमचें जिवीत. देवान आमचें जिवीत चलोवन व्हरूंक जाय. हर एक दिसा त्या रस्त्याक आमी उलो मारया, त्या रस्त्याचेर आमी नदर लावया. कित्याक ताणेंच आमकां राखायचें, ताणेंच आमकां सांबाळचें. त्या खातीर आज पळया मोरी मागीर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 2 वर्स 5 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 5 आपुरबायन आमकां थंय उतर आयकून म्हणटा की काना शहराच्या लग्नाक मोरी माई थंय आसल्या लोकांक म्हणटा की कामगारांक म्हणटा की तवळ ताच्या आवयन साकरांक सांगलें तो तुमकां कितें सांगता ते करा. तो तुमकां कितें सांगता आज जेजून सांगल्या बरें आमी आयकूया. ताचे उपदेश, ताची आज्ञा पाळया, ताचे सांगत रावया, ताचे थंय एक रावया. तसो जेजू आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. त्या खातीर ह्या गायनांत त्या मोरयेक आमी होगोळसया आनी ते सुम्याची दैवी सकत आमी अनुभव करया. तो कितें सांगता ते तुमी करा, ते तुमी करा. तो कितें सांगता तो कितें सांगता ते तुमी करा, ते तुमी करा. तो कितें सांगता तो कितें सांगता ते तुमी करा, ते तुमी करा. तो कितें सांगता तो कितें सांगता ते तुमी करा. ते तुमी करा. गलिलियाच्या गलिलियाच्या काना नगरी असले लग्न असले लक्सऱ्या बाबाचे घरी आयली जेजूशी सानी मोरी दिवून पाळो पावली भागलारी. ताका वयनुडो पोट्या वेळारी कुटुंबा गौरव सांबाळच्याक पावली मोरी. खुदा जेजू ते विनंती करी साकरांक पाटयली तिणे आज्ञा करी. तो कितें सांगता तो कितें सांगता ते तुमी करा, ते तुमी करा. तो कितें सांगता तो कितें सांगता ते तुमी करा, ते तुमी करा. तो कितें सांगता तो कितें सांगता ते तुमी करा, ते तुमी करा. तो कितें सांगता तो कितें सांगता ते तुमी करा. ते तुमी करा. तो कितें सांगता आज ते आमी करया. जेजू आमकां सांगता, जेजू आमचे सकाळचे उलोवंक आशेवन आसा, ताची सकत आमी अनुभव करया. तो कितें सांगता तो कितें सांगता ते तुमी करा. ते तुमी करा. ह्या सकाळीच्या व्रता देवाक आमी अर्घ दिता आसतना हांगा आसली 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. हांव पेलोमिना नवी मुंबय टावन. हांव म्हज्या कुटुंबाचेर देवान केल्ल्या सर बरेपणाची सक्स दिवंक आशेतां. पयलें म्हज्या दुयेक बरें काम मेळच्या खातीर, दुसरें धाकट्या दुयेक डिप्रेशन एन्झायटी येताली, आनी तिसरें म्हजें स्लीप डिस्क प्रॉब्लेम जावन उठून बसूंक चलोवंक जायनासलें.
ह्या तिन्ही कश्टांच्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन घाल्लें. तांणी आमकां वर्ड अप धाडिल्ले ते आमी रिपीट करून सकाळींच्या आनी 3 वरांच्या मागण्यान भाग घेतले हांव. आमकां बेगीनच बरेंपण मेळ्ळां. एका म्हयन्या भितर बरें काम फावो जालें. इतलेंच नासता हेर साबार उपकार फावो केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. टेस्टमनी दितना वेळ जाल्ल्याक पश्चाताप पावतां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी तांकां बरें मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव तानातावन उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. साक्स दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. पयल्या सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. ताणें म्हजे थंय केल्ल्या उपकारां खातीर, म्हज्या कुटुंबां थंय केल्ल्या उपकारां खातीर. म्हाका जानेवारींत युरिनाचे प्रॉब्लेम जाले. त्या वेळार हांव हॉस्पिटलाक गेल्ली. डाक्टराक रिपोर्ट काडले. डॉक्टराक दाखयलें कांय प्रॉब्लेम ना जातले. मे म्हयन्यांत हांव मँगलोर गेली. थंयसर हांवें चॅकअप केलें. तवळ कळोवन आयलें की फायब्रोड आसा म्हणून. म्हाका मस्त टेन्शन जालें. रिपोर्ट डॉक्टराक दाखयलो. तांणी सजेस्ट केलें की युट्रस काडचें म्हणून. पाटी बॉम्बे आयली. हांगासरी डॉक्टराक दाखयलें. हांगासरी युट्रस काडचें म्हणून सजेशन केलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची सर्वां रिपीट करीत आशिल्लें हांव. ऑपरेशन बऱ्या तरान जालें. आतां हांव बऱ्या भलायकेंत आसा. रिपोर्टी सगळे नॉर्मल आसा. धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हजे पसत मागिल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाक आनी ब्रदर प्रकाश तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुमियन जेसू. ओगळ्याप तुका सुमियन जेसू. वंदन तुका सुमियन जेसू. हालेलुया. हालेलुया. या सकाळी 5 बसून आम्ही जण एकले विश्वास सांगता म्हणून म्हणया. साम चॅप्टर 143 वर्स 8. सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी, कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता. हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय, कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता. साम चॅप्टर 88 वर्स 13. पूण हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा. सकाळी फुडें म्हजें मागणें तुज्या मुखार पावता. साम चॅप्टर 90 वर्स 14. सकाळी तुज्या मोगाचो दोशी कर आनी आमची जीणभर आनंदान आमी गितां गायतले. साम चॅप्टर 36 वर्स 5. तुजो मोग सर्वेस्परा मळा पर्यंत पावता आनी तुजे विश्वासीपण कुपा पर्यंत. लॅमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 24. सर्वेस्पर म्हजे दायज देखून ताचे दवरता म्हजो विश्वास. परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी त्या सुमयाक सडवंदराक या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार ताका आमी अर्घ दिवया, स्तुती करया आनी वाखणया. हांव बॉम्बेतान उलयतां. म्हाका म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आसा आनी सॉरी म्हजे टेस्टिमनीक लेट जाल्ल्याक. म्हाका फायनान्शियल प्रॉब्लम आसले. म्हजेशीन कांय एक सेवींग नासले. इतली वर्सां पण 25 इयर्स हांव काम करून आसूनी म्हजेशीन कांय एक सेवींग नासले. जोडटली थंयच पयशे म्हजे खर्च जातले. हांवें मागीर ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करतली आनी म्हजे प्रॉब्लम सॉल्व जाले आनी जेजून म्हजे मागणे आयकले आनी आतां म्हाका कांय प्रॉब्लम ना आनी हांव फायनान्शियल प्रॉब्लमान हॅप्पी आसा. थँक यू जीजस. प्लीज यू जीजस. लव यू जीजस. म्हजे पसत मागल्ले ब्रदर प्रकाशाक आनी टिमाक देव बरें करूं. प्रेज द लॉर्ड. हांव मीता गोवातावन उलयतां आनी देवान केल्ल्या उपकाराची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. जानेवारी म्हयन्यांत हांव दुबय आयिल्ली आनी जॉब सोदून आसलेली. म्हजी विजा 3 म्हयन्याची आसलेली. 1 म्हयनो कंप्लीट जालो आनी म्हाका जॉब मेळूंक ना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. साम 46:1, साम 130:1-2. हांव आनी म्हजी मम्मी डॅडी हें देवाचें उतर रिपीट करून आसलेली. तरी आसतना म्हाका जॉब मेळूंक ना. परतून आनी 1 म्हयनो रावले उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक परतून पेटिशन घालें आनी ताणें म्हाका आनी एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. इजायास 45:2. हांवें म्हजो बाबाट देवाचेर सोडूंक ना. हांव आनी म्हजी मम्मी डॅडी कंटिन्यू हें देवाचें उतर वाचीत रावलीं आनी एप्रील म्हयन्यांत म्हाका चिंती नासलेल्या भाशेन
एक कॉल आयलो आनी विदाउट इंटरव्यू नासतना हो जॉब म्हाका फिक्स जालो. बरी सॅलरी आनी बरो जॉब म्हाका मेळ्ळो. म्हणून हांव देवाक आर्गां दितां. आनी एक टेस्टिमनी दिवंक अशें येता. म्हजी ग्रॅनी 79 years, तिका सदांच थंडी जाताली आनी आस्थमा प्रॉब्लेम आसलेलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें, Psalm 6:4. आमी देवाचें उतर कंटिन्यू म्हणत रावल्या आनी म्हजी ग्रॅनी आतां बरी आसा. तिका ब्रिदींग प्रॉब्लेम ना. ह्या देवान केल्ल्या उपकारा पासत हांव देवाक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताची टीमीक सदांच बरें मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. म्हज्या मोगाचें मोठवे नियाळ घेता आसतना सुवातेर प्रत्येक तरान मोरी त्या काना गांवच्या त्या लग्नांत त्या साकरांक म्हणटा की जॉन चॅप्टर 2:5 तवळ ताच्या आवयन साकराक सांगले, तो तुमकां कितें सांगता ते करा. तो तुमकां कितें सांगता. आज म्हज्या मोगाचें परतून पळय घडीभर आमी देवाचे उतर ह्या सुवातेचेर प्रत्येक तरान मॅथ्यू चॅप्टर 4:17 पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 4:17 जेजून आमच्या जिवितान कितें म्हणलां पयलो संदेश जावन आसा. तवळ थाव जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो, पातकीची बदला कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. कित्याक सर्गींचे राज लागीं पावला. पयले तो कितें सांगता ते करा. आज जेजू म्हणा लागलो की पातकीची बदला सर्गींचे राज लागीं पावला. म्हज्या मोगाचे पाताक आमच्या जिवितान मुखार वचून अडखळ्यो जावन आसा. म्हज्या मोगाचे पाताक हर एक घडी आमकां सकयल घालता. पाताक आमकां उदरगती वचूंक दिना. आज पाताक कितें म्हण आमी समजून घेवंक जाय. कित्याक म्हज्या मोगाचे आज आमी जेजू भाग्यवंत जावंक जाय. मात्र न्हय की हर एक कडेन त्या सुम्याते रावता आसतना पाताक म्हणली वच. कित्याक देवसार आयला नाश करूंक विबाड करूं आमी जाणाव. जायते फुडें देवसार आयला विबाड करून नाश करूं म्हणल्यार आमी तांतूच परतून आमी त्याच काळोखाच्या कामाक हात घालनासता. त्या खातीर देवाची चित्र म्हणटा काळोखाच्या निर्फळ कामाक तुमी हात घाली नाकात. काळोखाच्या निर्फळ कामाक तुमी पयस रावा. म्हज्या मोगाचे आज परतून आमी आमचें जिवीत आज खंय बांदून हाडला, खंयच्या वस्तूचेर बांदून हाडला. आज म्हज्या मोगाचे ते जिवंत जेजूचेर पूर्ण पातळी दवर. ह्या मोरयेमेच्या फेस्ताक जांफ्रो म्हज्या ह्या दिसांनी बो आपुरबायन आमी कुमसार जावंक जाय. आमची तयार आहे. म्हाका बो आपुरबायचो उडास आसा. ल्हान आसतना ह्या मोतीसपणीचे फेस्त येता, कुटुंबाचे फेस्त म्हूण आमच्या गांवांनी पुरा तयारी करताले. खंयची एक पुटे सगळे घर एक पुटे क्लीन करताले. कित्याक मोतीसपणीचे फेस्त लागीं पावले. आनी कुटुंबाचे फेस्त आमी कुटुंबांत सांगाता मेळून जेवण करचे फेस्त, कुटुंबांत माया मग वांटून घेवचो फेस्त. मोरी माय आमची आवय आमच्या घरांनी येता. वय म्हज्या मोगाचे आज जांफ्रो आमी घर क्लीन करता, सगळें करता जांफ्रो. आज प्रत्येक देवाचे पयले उतार जावन आसा. आज आमकां म्हणटा की तुजें काळीज, तुजें मन, तुजें जिवीत आज निताळाक पयले आपोवणें आमकां जावन आसा. परतून पळय जॉन चॅप्टर 8:12 पळय. दुसरें जॉन चॅप्टर 8:12 पळय घडी बरं. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणलो, परतून जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो, हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. आज आमी खंयच्या काळोखाच्या वस्तुतेन चलोन आसा. तीच दुस्मान काय गी, आवय भुरग्यांक सारकें ना गी, घोव बायलांक सारकें ना गाय. तीच काळोख घेवन आमी हे फेस्त आमी आचरण करूंक जाता गी. इवन आचरण करते आसा गी. आज आमचे ते माया मोग आसा गी. हे कुटुंबाच्या सान्या ते विंगडपण गी, झगडे झूज गी. म्हज्या मोगाचे आज आमी पळयले ह्या संवसारांत आमचे शाश्वत म्हणलें कांयच ना. म्हज्या एका इश्टान बापूर हांवें म्हणा लागलो की ब्रदर प्लीज ह्या भावा खातीर माग. कित्याक म्हणल्यार जस्ट एक ब्लड टेस्ट केलें, ताप येता म्हूण 3rd stage कॅन्सर. म्हज्या मोगाचे आमी आज ह्या संवसारांत सगळीं मोठव्या पयणार आसा. जाल्यार कितले दीस ह्या संवसारांत आसले आमी बो आपुरबायन त्या सुम्या सांगता कस करूंक जाय. कित्याक ताणें आमकां हांगा ह्या संवसारांत आमकां कितें सांगलां तें आमी करूंक जाय. हांवें केल्ल्या बरी तुमी करा, हांवें केल्ल्या बरीच तुमी करा. म्हज्या मोगाचे जेजून आपले शिसाचे पांय धुले. मात्र न्हय की खुर्साचे मरणा पर्यंत तो खालतोच जालो.
त्या खातीर आज आमी खेलतेपण पांगरया. प्रत्येक दुसरो संदेश जावन आसा, आज काळोखाचें कामां इन्कार करूंक जाय, माया मोगान आमी जिवंक जाय. ह्या दिसांनी आमकां वेळ आसा, आमी आमच्या सगळ्या कोणाकडेन आमी दुस्मान काय आसा आमी बोगसांनी मागया. आमी एक जावया आनी सांगाता मेळून मोरयेच्या जल्माच्या दिसा आमी तयार रावया. मात्र न्हय की ह्या कुटुंबाचें फेस्त भोव आपुरबायेन आमी आचरण करया. परतून पळया जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40 पळया. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. जेजू तिका म्हणालो, जेजू तिका म्हणा लागलो की तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण. तिसरे तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा तू देखतली. हर एक दिसा त्या सोडवंताचे सत मान तूं दुबाव दवर नाका. काल्पनिकाणेचेर आनी खंयच्या वस्तूचेर कोणें म्हणलां तुका माट केला, कोणें म्हणलां तुका आनी कितें केलां, आनी कोणें म्हणलां तुका शिराप घाला म्हणला, आनी कोणें म्हणलां पुर्वजांचें सगळें तुजें देवन आयलां म्हणलां. आज तूं जेजूचे सत मानशी जाल्यार खंडीत जावं अद्भुत आनी अजापां पळयतले. सतमान त्या सडवंदाराचेर, सतमान त्या जीवदाताराचेर, सतमान आज तुज्या आनी म्हज्या खातीर ताणें जीव दिला, ताचें रगत वारयलां, ताच्या रगतान म्हाका तुका सुटका मेळ्ळा. तसल्या जीवदाताचेर तूं सतमान. प्रत्येक चवथे पळय जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो हांव ह्या संवसाराक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत मानतलो काळोखांत उरचो ना. म्हाका सत मानतलो तो काळोखांत उरचो ना. तूं सत मानताय खंडीत जावन तो जेजू एकलोच म्हजो सोमी आनी सडवंदार, तोच तुका उदरगते पावयता म्हणून सत मानशी जाल्यार खंडीत जावन तूं दुस्मान काय पयस करताय. तूं दुस्मान काय नापयस सोड सोडटाय आनी माया मोगांची येताय. म्हज्या मोगाच्या न्हू लास्ट ब्रेस्तारा आमच्या जमतींतल्या ह्या ब्रेस्तारांनी, काल ब्रेस्तारांनी, परच्या ब्रेस्तारा एका जमती गेल्या भुरग्याचे बापूरबायचे टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां. कित्याक म्हणल्यार सुमार 4 वर्सां जावन हो भुरगो गांवांत आसलो. ताची दोगी जाणां आवय बापूय मरण पावली कॅन्सरा द्वारे. आनी सुमार 4 वर्सां भुरगो स्ट्रक जावन आसलो. आनी हांव भुरग्या वळखता कितें जाल्यार म्हाका कॉल करतालो. खंय वचूंक जायनासलें, खंय मूग जावंक जायनासलें ताका. आनी जायते भिरांत कावचेणी, मात्र न्हय की ताच्या जिवितांत जायती अस्कत काय आसता म्हणल्यार बरी खंयचे एका मुखार वचूंक जायनासलें. म्हज्या मोगाचे न्हू लास्ट एका म्हयन्या पयलीं तो म्हाका मेळ्ळ्या वेळार एकच म्हळ्यार तूं सत मनुष्य जाला देवाची महिमा तूं देखतले. जें कितें जालां सगळें डिलीट कर. जें कितें सगळें येदोळ पर्यंत जिवितांत कितें जालां डिलीट कर. सोम्या जेजू एकलोच तो सोमी आनी सडवंत म्हणून स्विकार कर. म्हज्या मोगाचे न्हू कंटिन्यू भुरगो रात दीस म्हळ्यार मागणी करतलो, घरा बसून मागणी करतलो. आज तो बोटीर गेला, बऱ्यांतल्या बऱ्या बोटीर तें काम मेळ्ळें. मात्र म्हणजे ताणें एक टेस्टमनी ताणें म्हाका शेअर करून घाल्लें की कालच्या दिसा आनी अशें बरयलें की ताणें ब्रदर येदोळ पर्यंत अशें काम पयलीं हांव बोटीर आसता 4 वर्सां पयलीं अशें काम म्हाका मेळोंक ना. बऱ्यांतल्या बरें काम सोम्यान म्हाका फाव केलां. कांयच व्हडलें काम ना, बरी सॅलरी, बरें काम. आनी पयलीं हांव खंयच्या बोटीर काम करतलें ते व्हडले व्हडले मनीस ह्या बोटीर म्हाका वळखतात आनी म्हज्या विशयान बरें सांगतात, म्हज्या विशयान बरें सांगतात. म्हज्या मोगाचे न्हू ही आज आमकां गरज जावन आसा. परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15 पळय. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 15. ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना, ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणिना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. आयच्या 5वें कश्य 5 पावंड जावन आसा. जेजू म्हाका तुका जणकला इश्ट म्हणून उलो करता आसा. त्या मोगाळ इश्ट लागीं संबंध दवरया. त्या मोगाळ इश्ट लागीं एक जावन रावया म्हज्या मोगाचे न्हू. कित्याक तो आमचो इश्ट जावन आसा. एक इश्ट लागीं हर एक शेअर करता. तशें तुमच्या कश्टाच्या वेळार, दुखाच्या वेळार, अकंताच्या वेळार, अनवराच्या वेळार, एकसूरपण भोगता आसतना, उण्या मोगाचो अनुभव भोगता आसतना तुमच्या इश्टा जेजू लागीं तुमी शेअर करा. कित्याक तो राखून आसा त्या खातीर म्हणटा मॅथ्यू 11:28 म्हणटा की कश्टांतल्यान न्हू तुमी सगळे म्हजेशी येया, ओचे उखलतना तुमी सगळे म्हजेशी येया. कित्याक जेजू हर एक दिसा म्हाका आनी तुका आपणे दिता. कित्याक तो खरो देव जावन आसा. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सगळो म्हयनो आमचो आशिर्वादीत जायचे जाल्यार आमी त्या सुम्यात एक जावन रावंक जाय. काळोखाच्या निर्फळ आमी पाठ करया, काळोखाच्या वाटेक आमी इन्कार करया. जिवंत जेजूते, पवित्रपणान जियल्ल्या ते जेजूते, पवित्रपण अनुभव केल्या ते जेजूते, पवित्रपणान आसल्या ते जेजूते. आमी पवित्रपणान जियों सदां न्हीद. वायटाक आमी पाठ करया. वायटच आमकां देवातान पयस व्हरता, पाताकच आमकां देवातान पयस व्हरता. पाताक एक सोण म्हज्या मोगाचें त्या सुम्यात एक जावन रावले वय जाल्यार दिसान दीस
तूं उदरगते पावतलोय. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 19 पळया. 14 वर्स 19. आणि थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळेवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेता. हांव जियेता देखून तुमी जियेया. पळया म्हणजे लास्ट 11ची वळी जावन आसा. हांव जियेता त्या देखून तुमी जियेया. आज जेजू जियेते आसा आम्हा सर्वां खातीर. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमी जियेया त्या जेजू सांगता. न्हय की म्हज्या मोगाचेर देवसरा सांगता न्हय, वायटा सांगता न्हय, दुस्मान काय सांगता न्हय, अनिस्कल करण्या सांगता न्हय. फोट गाळे शिराप प्रत्येक हेरांचे पडसाळपण पळोवचे, हेरांचे वायट करचे, वायट देख दिवची असल्या करण्यात न्हय. ह्या मोती समजे फेस्ताची तयारी जावन म्हज्या मोगाचेर आमी हे जण एकली नितळ मौन, नितळ काळीज अनुभव करची. जण एकली देवाची भुरगीं जावन जियेवया. जेजू जियेता त्या खातीर आमी जियेवया. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया आनी ल्हानशे मोठवे मागणे करया. मोगाळा जेजू तुवें सांगलें हांव जियेता त्या खातीर तुमी जियेया. वयसुम्या आज आमचे खातीर जियेतलो एकलोसून जिवता तर आमचो इश्ट, आमचो सडवंदार, आमचो रसनार, आमचो पोसनार तूं जावन आसाय. तुका आमी आराधन करता जेजू. सुम्या आमचे भितर आजुनूय दुस्मान काय राग, हागे, मसोर, गर्व आसता आसतना जेजू आमकां सुटका लाभय. ह्या सगळ्या काळोखाचे कामां पाठ करूंक, तुजें तें पवित्रपणान एक जावन जिवंक आमकां करपा लाभय जेजू. जेजू तूं जावन आसा विस्वासी देव जावन आसाय जेजू. तुजेरच आमची पातयणी जेजू. जेजू आज आमची काकूत कर, वायट तर आमकां निवार जेजू. बगसूंचे काळीज आज एक नितळ काळीज आमकां रचून दी, एक निर्मळ काळीज आमकां रचून दी. आमच्या मोतींतली सगळीं चिन्नां पयस कर जेजू. एक नितळ चिंता आमच्या मोतीन घाल जेजू. हर एकलेशें बरें चिंतूक, बरें करूंक, बरें उलोवंक आज आमची जीब तुका आमी समर्पिता जेजू. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. हर एक दिसा तुजें तें एक जावन रावून येवकरिस्त तें पातयणी दवरन हर एक दिसा दैवीक कृपेन भरूंक आमकां आदार दी जेजू. जेजू आज मागता हांव ICUत आसता, वेंटिलेटर आसता, मरणाचे तणे आसता, लास्ट स्टेजीर आसल्या आज खंयच्या भुरग्यांची एग्जाम आसा, इस्काल वचूंक जायना तांकां कठीण हट करतात. जावफ्रो आज पिड्यान आसतात, अस्कास जालात ती भिरांत कावची न्ही. जेजू तुज्या नांवान आयचो दीस तांचो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सगळो म्हयनो आशिर्वाद असो, बेसम असो, कृपेचो जावं दी. सुम्या तुवें प्रत्येक आमी हाता घाल्ल्या कामाचेर आशिर्वादीत कर जेजू. सुम्या आज खंयचें ऑपरेशन आसा, डेलिव्हरी डेट दिला, जावं खंयच्याय पिड्यांनी समस्या आसा, ह्या जण एकल्या बाबडीचेर तुजी आशिर्वाद कृपा सकत देवे म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरां सांगल्या प्रमाणे आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार विनालया आमचे सकाळी 10 तावन दनपार 3 अर्घा वांकणी विशेष आराधन आनी मिसाचें बलिदान आसतलें. कोणा येवंक जाय म्हज्या मोगाचेर ह्या मोमेंटारी तुमी नांव आमकां वॉट्सअप करी येत. 10 वरां भितर वॉट्सअप करा. जागो आसता आमी तुमी येस म्हणटा, तुमी येवन पावयेत. जण एकला आशिर्वाद असो शुक्रार, बेसम असो शुक्रार आनी सगळो म्हयनो कृपेन भरलो म्हयनो जावन दी म्हणून मागया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. परतून म्हणटा इकडे आयकया. रेसिडेन्सी रिट्रीट आमची 23, 24, 25 सप्टेंबर आनी ऑक्टोबराचे 14, 15, 16 रेसिडेन्सी रिट्रीट. दायकान पयले स्वेगी बूक करा. लास्ट येवच्या म्हयन्याचे आतांच तुमी बूक करा. मागीर आमचे कडेन जागो ना. पयस लोक पुरा कर्नाटक महाराष्ट्र भायलूय लोक येवन जॉईन जाते आसा. दायकान क्विकली तुमची नांवां 9702957091 दाखल करा. आमी तुमकां परत कॉल करतलो. आमेन. हॅलो, हांव शिरवंत रोशन. म्हज्या धाकट्या भावाची टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजो भाव गल्फांत आसलो. फाटल्या म्हयन्यान तो गांवांक आयलो. ताका विजा चेंज करूंक आसली. नवी विजाक वेट करनासलो, पूण ताका मेडिकल करूंक आसलें आनी धाडूंक आसलें नव्या विजा खातीर. ताणें हांगा मँगलोरांत मेडिकल केल्लें कंपनी थ्रू. मेडिकलान सगळें सोमा आसलें. खाली एक ताच्या लंग्सांत एक ल्हानसो एक पॅच आसा म्हूण डॉक्टरान सांगून अनफीट केल्लें. सो आमकां मस्त बेजार जाल्लें. त्या देखून परतून मेडिकल करूंक म्हूण आमी गेल्या. कित्याक फर्स्ट मेडिकलांत 1 मंथ खाली वॅलिडिटी आनी 1 म्हयनो जाल्ल्या उपरांत परतून गेलें मेडिकल आनी परतून तसोच पॅच आसलो. सो डॉक्टरान सांगलें आनी 1 हप्त्या उपरांत परतून तूं एक्सरे रिपीट कर म्हणून. त्या दाळ आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. आमी ब्रदर प्रकाशाचे मागणी त्या दाळ आयकत हांव. ब्रदर प्रकाशान आमच्या खातीर मागलें
ताच्या टिमान ताणें आनी परतून आमी रिपीट एक्सरे केलो आनी त्या एक्सरेंत ताचो पॅच नातुरलो. येदे व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचें टीम आमच्या खातीर आनी सगळ्यां खातीर ते मागूनच आसात. तांकां सदांच देवाचें बेसांव तांचेर आसूं दी तांच्या कामाचेर म्हूण आमी मागतां. थँक यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव USA तावन उलयतां. हांव म्हजे 2 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयलें टेस्टमनी, जानेवारींत म्हाका कोवीड जाल्लें आनी कठीण ताप म्हाका आशिल्लें आनी म्हजे सांगता कोणी नातुरलीं. त्या दाळा म्हजे मम्मीन डिवायन मर्सी टिमाक कॉल करून वर्ड ऑफ गॉड काण गेल्लें. तें जावन आसा साम 121. तें हांव आनी म्हजे पेरंट्स कळनासतना रिपीट करनासल्ल्यां. 10 दिसां भितर हांव बरी जाल्लीं. म्हजी दुसरी टेस्टमनी, हांव कंप्युटर सायन्सांत मास्टर्स करनासां आनी इंटर्नशिपाक मस्तू कंपनीक एप्लाय करनासल्लीं. म्हजे पेरंट्स 10 म्हयन्यां तावन डिवायन मर्सी प्रेयरांत कळनासतना 3 पोटी भाग घेवन आसात आनी हांव युथाच्या मागण्यांत भाग घेवन आसां. म्हजे मम्मीन डिवायन मर्सी टिमाक कॉल करून वर्ड ऑफ गॉड काण गेल्लें. तें जावन आसा साम चॅप्टर 34 वर्स 5 आनी विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांव आनी म्हजे पेरंट्स कंटिन्युअस रिपीट करनासल्ल्यां. उपरांत हांवें बरें एका कंपनीक इंटरव्यू दिल्लें पूण म्हाका रिजेक्ट आयलें. म्हजे मम्मीन म्हाका धैर्य दिलें आनी सांगलें देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना आनी आमी धैर्यान मागून आशिल्ल्यां. 2 हप्त्या उपरांत आजापी म्हणल्यार बरी इंटरव्यू दिल्ल्या सेम कंपनी तावन म्हाका जॉब ऑफर आयलें आनी जॉयन जावंक जाय जाल्ली डेट मेळ्ळी आनी उरले फॉर्मेलिटीज बरे तरान जावन आसा. म्हजे जिणेंत येदे व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्या देवाक काळजांतावन हांव अर्गां दितां. तशेंच कोंकणी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं. थँक यू लॉर्ड, थँक यू जीसस, थँक यू मदर मेरी. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव सुनीता पिंटो कोडयाळ तावन उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. 1 वर्सा पयलें हांव प्रेग्नंट जावन आहली. म्हाका कामा वचूंक मस्त खर्च जाल्ले. फायनान्शियल जावन डिलिव्हरीक भितर पयशे कांय नासले. हांव काम करता थंय सगळ्या स्टाफांक कोरोना आयलें. बट हांव मागतालीं देवा म्हज्या प्रेग्नन्सी टायमार एक पॉझिटिव्ह रिपोर्ट दिनाका देवा म्हणून. कितले व्हड अजाप देवान केला म्हाका. 9 म्हयने भितर खंयचे तराचें कोवीड पॉझिटिव्ह न्ही, खंयचे तराचें पिडा म्हाका येवना. म्हजी बरी तरान डिलिव्हरी जाली. हांव फायनान्शियल मस्त कश्ट जाल्लें. म्हजे ESI जायना म्हूण चिंतून आहलें. तेंय जालें. देवा इतलो व्हड अजाप केला तुका. म्हज्या काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. कोरोना टायमार बऱ्या तरेन आमच्या खातीर मागल्या खातीर देवाचो बेसांव आमच्या खातीर घाल्ल्या खातीर थँक यू ब्रदर प्रकाश एंड टिमा खातीर हांव देव बरें करूं सांगता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. ब्रदर प्रकाश हांवें तरुण डिसोजा उलयतां. हांव म्हागेली सेल्फ टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव एक 7 फावटी व्हड एक्सिडेंटासून वाचलो. ताका हांव देवाक अर्गां भेटयतां. अजून अर्गां भेटून आली देवाक. ताका ह्या विशयांत हांव अर्गां भेटयतां आनी म्हागेली सेल्फ टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. दनपार 3 लिटर युक्रिस्ताची मागण्याच्या वेळार थंय सांगलेलें कोणाक खंय दूख त्रास आसात ती सर युक्रिस्ता आपणून घेवन सांग म्हणून घेना. तेन्ना म्हागेल्या बोटाक मस्त मार पडलेलो. तेराक हात घट जालेले. हांवें ते बोटाक युक्रिस्ताक आपणून घेवन मागलें. आतां तें म्हागेलें बोट रागात घट आसलें पुरो सुमार कमी जाला आनी बरें जालां पयलें मस्त. हें साक्ष हांव भेटयतां. तशें हांव तुमकां आनी तुमच्या टिमाक सगळ्यांक देवाक भरपूर बेसांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया.